नमस्कार, कशा आहात तुम्ही सगळे? तर आयचो म्हजो ब्लॉग जो आसा अनदर स्नेक रेस्क्यू आनी तोच रेस्क्यू जावन आसा भाटल्यान पणजे ह्या वाठारांत. सो भाटल्याच्यान म्हाका एक कॉलरान कॉल केलो आनी तेणें म्हाका सांगलें की आमच्या शॉपा सायडीक जे चिकन शॉप आसा तितून आमी इंडियन स्पेक्टिकल कोबरा पळयला. सो हांवें टायम काडूंक ना, हांव जंय खंय आशिल्लो थंयच्यान हांवें धांव घेतली त्या जाग्यार वचपा खातीर. जेन्ना हांव पावलो त्या शॉपा कडेन थंय पळयता जाल्यार खूब लोकांची गर्दी सुद्दां आशिल्ली. सो हांवें शॉपान एंट्री घेतली आनी सगळ्याक निरीक्षण केलें. थंय पळयता जाल्यार लोखंड म्हण खूब अशें अडचणीचें सामान सुद्दां आशिल्लें आनी तेंच्या मदीं एका वण्टीन भितर लिपोवन राविल्लो इंडियन स्पेक्टिकल कोबरा. तुमकां खबर आसतलें, इंडियन स्पेक्टिकल कोबरा इट इज अ वेनिमस स्नेक आनी ताका न्युरोटॉक्सीक वेनम आसता. सो हांवें टायम काडूंक ना, हांवें ताका रेस्क्यू करपाक सगळी जळामळा जी कितें आशिल्ली वस्तू, जी लोखंड कितें आशिल्लें सगळें निसरून सायडीक काडलें आनी तशेंच हांवें ताका रेस्क्यू करपाक स्टार्ट केलो. जसो जसो ताका हांवें हूक स्टीक जसो लावंक लागलो तेन्ना तो सामको एग्रेसीव मोडर आशिल्लो आनी तो म्हाजेर एटॅक करपाक ट्राय करपाक लागलो. एटॅक इन द सेन्स तो आपले डिफेन्स करतालो, अशें न्ही की बेश्टो विनाकारण कोणाचेर एटॅक करता. तो आपूण दाखयता की बाबा आपुणूय आसा, सो मातसो पयस राव. सो हांवें टायम काडूंक ना, ताका बेगीनच्या बेगीन हांवें विथ द हेल्प ऑफ हुक स्टीक हांवें ताका थंयच्यान रेस्क्यू केलो आनी हांव सरलो ताका बॅगारान घालपा खातीर. सो आयज फर्स्ट टायम हांवें पायप सुद्दां यूज केले ट्राय करपाक कशें कितें जाता तें. इट वॉज माय फर्स्ट टायम. सो हांवें आनी खरेंच एक बरें जालें आनी तशेंच हांवें बॅगारान तो सोरोप गेलो इंडियन स्पेक्टिकल कोबरा आनी हांवें ताका बॅगान म्हज्या बंद केलें आनी बॅगान बंद करतात हांव सरलो ताका रिलीज करपा खातीर तेज्या पर्यावरणान. जसो जसो हांव तेज्या पर्यावरणान पावलो आनी जेन्ना बॅगार हांवें ओपन केलें तेणें आनी फाटल्यान फुडल्यान कांय पळोवंक ना, सरळ धांव घेतली आपल्या निसर्गान. जर तुमकां म्हाजो हो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करात, कमेंट करात आनी शेअर करात. थँक यू सो मच.